कीर्तन 111 सर्वेस्पराच्या कृत्यांचे वाखाणणे. alleluया. प्रामाणिक मनशाचे समातेंत लोकांचे सभेंत सगळ्या मुच्या खालसान हांव सर्वेस्पराची स्तुती करता. सर्वेस्पराचे कृत्यावरती तांचो मोग करतेल्या सगळ्यांनी ती नियाळूंक फावो. ताणे केलां ते सगळे महिमेन पसळता, ताचे नितीवंतपण ससनाक तकता. आपल्या विस्मितांचो उगडास तो आमकां उरासो करता. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकोळदार. आपणाक भियेवन चलतेल्यांक तो जेवंक खावंक दिता. आपलो करार तो सदांच मनांत दवरता. आपले परजेक राष्ट्रांचे दायज दिवंक आपल्या कृत्यांची पदवी तिका तो दाखयता. ताच्या हातांची कृत्यां परगडतात सत आनी नीत. सगळे ताचे आदेश विश्वासाक योग्य. ससनाच्या ससनाक थारायलेले, सतान आनी प्रामाणिकपणान घडलेले. आपले परजेक ताणे सोडवून धाडली. आपलो करार ताणे ससनाक स्थापीत केलो. पवित्र आनी भयंकर ताचे नाव. सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायेचे मोळ. तिचे परमानेची येतात ती शाणी. ताची स्तुती तकता सदा सर्वदा. आमेन.